close my eyes, I see your light. The skies, they speak at night. Tell me I need you by my side. My insides don't hide from you. Your wide eyes still like the view. I can't fight what's right to do. All this chemistry that's me and you. Today I held flowers and I dressed in white. I made a promise and my mother cried. And every moment till this one right now fades in the shadow of the love that we found. 'Cause I never knew love like you show me. You see me, you know me like no one else. When I found you, I found my safety, and I let it change me and open my world. When I found you, I found myself. We'll dance for the first time as husband and wife, and my heart will keep dancing for the rest of my life. 'Cause I never knew love like you show me. You see me, you know me like no one else. Băgăm cât curveini orăm și Dumnezeu spăzăște pace puterea și povitarea plăcerea mea. Amen. मगाच्यानं ह्या कुटुंबाचो संद जावन आसचे सुमिता लग्न बेस स्वीकार करूं देवून टेंपलाक वचे खातीर हांगासर आयतेन जालां. कुटुंबाची शारोतीन मोरी मायेची सासाय आमी मागया. मोरी क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी होलो मारता माये आमी तुझी भुरगीं. तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशी येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. सगळी क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुझी भुरगीं. सुरेशपरा देवा हे आमचे बहीण विशाला सुमिता विशाला संगी लग्न बेसान देपोटो ह्या घरात हांव भायर सरतना ताचेर तुजी भरपूर आशिर्वादा वत म्हूण मागता. एक सुरें जावन भायर सरून वेचे हे आमचे बहीण जीवन संगात परत हे घर प्रवेश घेत आसतना सुफोळ लग्न जीवन बांदूंक गरज आसची कृपा तांकां दी. त्या मुखांतर आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक
तुझो आदर दी म्हूण मागता आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशें ती ह्या संवसारांत जावं नमान मुरे कृपे मुरले सिमी तुझे संगता श्रिया मुद्दतून सुदेव आणि सुदेवी फॉल तुझी कुशीचे महिमा बाप्पा कानी पुत्रा कानी पवित्र या कुटुंबाच्या समेस्त सरल्या आत्म्या पसवत बिडयता आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशें ती ह्या संवसारांत नमान मुरे कृपे मुरले सिमी तुझे संगता श्रिया मुद्दतून सुदेव आणि सुदेवी फॉल तुझी कुशीचे महिमा बाप्पा कानी पुत्रा कानी पवित्र आत्म्या सस्नांचो विषय सोम्यांक दिन वासोया तो बरो सोम्या दिन वासोया तो बरो सोम्या दिन वासोया तो बरो मोगा बरी मिता सोकोरो दिन वासोलो सोम्या सर्वै काळी वाकंतलो महिमा संसकाळी रचना तो सर्गानी या संसारी राया मा सर्वांचो सदांगाळी सोम्या दिन वासोया तो बरो सोम्या दिन वासोया तो बरो सोम्या दिन वासोया तो बरो मोगा परिमिता सोकोरो पुत्रा सोये अंगाले शिवादी मामगाम आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Besavanso, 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 pausu motuni. Besavanso, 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 pausu motuni. Besavanso paus voturi आमचेर सदा सर्गीता वाळोन दीत कुरपेच्यो झरी देवाच्या तिरमोगाथा बेसावांसो पावस सदा नीत आमचेर वतो काकुळतीच्यो त्यो झरी दिसरात आमचेर वाळो Besavanso, paus, सदा नीत आमचेर वतो काकुळतीच्यो त्यो झरी दिसरात आमचेर वाळो
star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? I vanished under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. These shallow waters never met what I needed. I'm letting go a deeper dive. Eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन न्यूयॉर्क आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भो मगळा बापा आयच्या दिसा विशाल ताच्या पवित्र लग्नांत म्हणजे काजारा संगी सुमिता संगी एकपोटंक वेत आसतना या घडये ताका आमी तुज्या हातान समर्पण दिता. भो मगळा बापा तुजे सगळे काजारी जिवीत आणि आयचे दिसा ताचो संभ्रम तू आशीर्वादित कर आणि तुझ्या मोगान भर. आमी तुज्या लागीं मागता आमी सर हांगा सांगाता मेळोवन तुज्या लागीं मागता आसतना तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचेर तूं धाड. हर एका घडये हर एका वेळार तूं आमकां राख आनी सांबाळ आणि हे कार्य बऱ्या तरान जावच्या खातीर तुजो आशीर्वाद आमचेर घाल म्हूण मागता आसतना मोरये मोगाळी माये या घडये तुजे कडेन आमी मागता आसतना तुजी कृपा जेजू मुखांतर तूं मागोवन धाड म्हूण मागता. सुम्याच्या बुडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली. नमान मरये कृपेन तूं भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी पावल तुजे कुशीचे जेजू. आपले सुम्याच्या बुडव्यान नमान मरये कृपेन तूं भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी पावल तुजे कुशीचे जेजू. आणि देवाचो पूत मनीस नमान मरये कृपेन तूं भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी पावल तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती माये देवाची माया मापसत विनंती कर. माग्या येशूया आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या. महिमा बापा आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या. महिमा बापा आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या. देवा गेल्या आमेन. एक आमच्या बापा एक नमान मरये कुटुंबान सरल्या सर आत्म्या खातीर आमी भेटोवन दिवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. तूं बरयले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी पावल तुजे कुशीचे जेजू. महिमा बापा आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या
वचनाचो विशय आमेन. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशी येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुझो आदार मागता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुझो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी. मोगाल पत्रार सोवे अंकार आणि आशीर्वादी आमकां भगवंत पुरुषाचे कृपेन निवारक आमची दवा आमच्या दुस्मनांतले पापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. एक जाल्या लग्ना बेसान तुझो जावन उरतलो ह्या फुडा रस्त्याच्या कुशिकार आमच्या लोकांच्या साक्षी मुखार बांदूक आमचो फुडार सोडलो लग्ना संस्कार तुझी जावन उरतली सदांकार. एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तू म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका. एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तू म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका. लग्नाच्या जिणयेन केदना विघ्न अनवारा येती तेदना
सो हो बांध हो सदा मोगा गटुरो कोणाच्यानी तो तुटोंक जायना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मगाच्या विशाल आणि सुमिता आज तुम्ही लग्नाच्या बेसांत एक कोटोंग हांगासर बाजालच्या त्या पवित्र आत्म्या समर्पिला देव मंदिरात तुम्ही आयला मस्त तुझी तयारी केला तशेंच देवा कडेन तुम्ही मस्त मागला आणि तुमच्या खातीर मागोवंक आमी सगळे हांगासर तुमच्या कुटुंबाची आवय बापूय सैली दैरी मोगाची आमी सकट आसा ह्या जागा आमी जायते आसा सकट तुमच्या बसत आज मागता तुम्ही ह्या लग्नाच्या पवित्र साक्रामेंतांत आज एक फोटोन तुमचे कुटुंब तुम्ही घडोवंक येतना तुम्ही देव तुमचेर आज आशिर्वाद घालून दी आणि तुम्ही आराम करचे तें कुटुंब संतोषाचें समाधानाचें माया मोगाचें आशिर्वादाने भरलेलें सुगुणांनी भरलेलें जावं दी म्हणून आमी कडे आज तुमकां बरें मागता आनी ह्या पवित्र लग्नाच्या बांदांत एक फोटोंक सोम्याचो आशिर्वाद घेवन ताच्या मोगान पवित्र मोगान जिवंक तेजी कृपा आनी बोळ मोगून उगस्ताच्या बलिदानांत हांगासर भाग घेवंक तुमकां हांव मोगाचो स्वागत मागता आनी तुमचे बसत आमी सगळीं मागता मागणेन तुमकां बसयता आनी स्वागत करता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्तते म्हज्या मोगाल भावानो आनी भयणीनो प्रत्येक जावन ही आमची मोगाची भाव आनी भयण लग्नाचो साक्रामेंत जोडूंक ह्या वेदी समगर ती उबी आसात. आयचो दीस तुमचो तुमच्या जिविताचो एक पवित्र दीस सदांच उडास दवरता तसलो एक आमार दीस जावन आसा. आज थोड्याच घडयेनी एकामेकाचो हात धरून तुम्ही बासोवणी केल्ल्या वरवीं सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत एकामेकाचो मोग करता मानान लेखता विश्वासान जियेता म्हणली बासोवणी करच्या मारिपात दोगां आसलीं एक जातात एक नवें कुटुंब जिवीत आज सुरवात करतात. तातूंत आज आमी तुमचे खातीर मागता आसतना तुम्ही एकामेका खातीर मागा वो साक्रामेंत जोडूंक फुडें सरा आनी त्या मारिपात तुम्ही प्रारंभ करचे लग्न जिवीत कुटुंब जिवीत नंदन जावच्याक तसो देव तुमकां कृपे देण्यानी आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून तुम्ही तुमचे खातीर मागतना हांगासर आसली आमी सगळां ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तुमचे खातीर विशेष तरान आमी मागता. तर तुम्ही जोडूंक वेसो वो लग्न बांद मोरा पर्यंत जियोंक तसो सोमी तुमकां जाय आसल्या कृपे देण्यानी भरून दी म्हणून आमी मागता. तर हे पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वता आसतना आमी हरी एकली ना फावो आमी असगत पातकी म्हणल्यार आमी वळखून घेवया. आमच्या उणेपणाची दूख दन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसांनी आमी मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्वदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडाव सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या
ओ म्हजो आप्राण, ओ म्हजो आप्राण, ओ म्हजो बोवडा प्राण, त्या बसून बगयन सदां सावका मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावों. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा मनशाकुळ रचतना दादले आनी बायले मध्ये एकवट आसो म्हूण तुजी खुशी तुवें दाखयली. वो आमचो भाव विशाल आनी आमची बहीण स्मिता आयच्या दिसा लग्नाच्या संबंधान एकवट हांगा आयल्यान तर एका मोगान तांकां एकठांय आनी प्रितीमोगाच्या फळांनी तांचे जिवीत बरोवन त्याच प्रितीमोगाक सदां साक्षी दिवन तांकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सिराकाच्या पुस्तकांतले वसाप. बरे बायलो सो गोव बागी ताच्या दिसांची संख्या दोडी जातली. एक विश्वासी बायल तिच्या घरकर असो संतोष तो आपल्या जिविताची वर्सां समाधानान संपयतलो. एक बरी बायल म्हळ्यार एक वट देणे. सर्वेस्परा भियोन चलतल्या मनशांक ते मेळटा. ग्रेस्तवाद दुबळो तो जावं
ताचे काळी संतोष भरीत आसतले आनी ताचे मुखामळ हासतें. सुवेवस्थीत घरांत एक बायलेची सुरूपाय सर्वेस्पराच्या दोंगरार उदेतल्या सुर्या सारकी. तिजे सुंदर कुडीचेर तिच्या मुखामळाची सोबाय पवित्र दिव्या खांब्याचेर पडसळतल्या दिव्या सारकी. तीर्थलट्यांचेर तिचे सोबीत पांय रुप्याच्या पेडा वयल्या भांगाराच्या खांब्या सारके. देवाचे उतार हे देवाचे ओडपकार. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवल्ले सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पतीनेचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो, मेरी वा दुसरे कसलेंच ऐब नासतना पवित्र आनी कथावीण जावन आसच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपन दिलो.
हेच परी पत्नी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय. आपल्या पत्नीचो मोग करतात तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपल्या कुडीचो द्वेष करिना, बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताच्या कुडीचे सांदे पवित्र पुस्तकान म्हणिल्ले आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडतलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो. ती दोगांय एक कूड जातली. हे एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता. देवाचें उतर हें देवाची ओडुपकार. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. भगवंत जुआंव परमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. त्या दिसांनी गलिलियाच्या खाना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या सिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवां जेजूचे आवयन ताका सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळे येवंक ना. तवळ ताचे आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे सुद्दाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळशे सोमचे तसले फातराचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी ते कांट पर्यान भरले. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरसी व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोवन पळयलें. तो खंयचो आयिल्लो म्हणून ताका कळीत नासलें. उदक उसपोवन वेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें खोरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोणीय जाल्यार उंची वायन पयलो वांडटा आनी सयऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमाराय सोदिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यान भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें आसर्ये जेजून गलिलियाच्या खाना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली. आनी ताचे सीस ताका सतमंतूंक लागले. देवाचें उतार हें. मोगाळ विशाल आनी सुमिता, ह्या वेळार तुमचे दोगांय लागीं हांवें उलोवचें आनी उरिल्ल्यांनी आयकुचें आनी नियाळ करचो. लग्न जाल्ल्यांनी आपल्या लग्नाच्या दिसा विशीं चिंतचें आनी मुखार लग्न जावच्यांनी मुखार तांकां कितें उपयोग
ह्या हातूंत तांकां उपयोगाक पडटलें. मोगाळ विशाल आनी सुमिता, आज तुमच्या जिवितांत एक म्हत्वाचो दीस म्हणून येदोळूस तुमकां सांगलें. आनी हांवें एक मेट मुखार व्हरून तुमकां सांगचें कितें गे म्हळ्यार ह्या उडासा काडचें. तुमच्या जिवितांत आज एक व्हडलें फेस्त जावन आसा. आमी सबार फावटी व्हडल्या फेस्ताक आमी येता आनी आतां कारकोळचें फेस्त जावन आसा. तशेंच हांगासर ह्या बोजलांत परवां आयतारा बजल फेस्त म्हणून आचरण आसा आनी सगळ्या लोकांक पिरगसगारांक खंडीत जावन उल्हास संतोश आसा. अशेंच तुमच्या जिवितांत त्या व्हडल्या फेस्ताच्या की चड अणभोगाचें हें एक फेस्त तुमच्या जिवितांत आज तुमी आचरण तुमी करतात. आनी ह्या तुमच्या आयच्या फेस्तांत 2 भाग आसात. पयलो आतां आमी हांगा कितें चलोवन व्हरता तो इगर्जेंत आनी दुसरो जावन आसा उपरांत थंयसर हॉलांत. इगर्जेंत कितें चलता हांगासर तो जावन आसा एक सक्रामेंत आनी हॉलांत तो जावन आसा एक संभ्रम. संभ्रम जावन आसा तो थोड्याच वेळाचो. तुमी 12 वरांक थंय भितर वेतल्यात आनी 3:30 पुरा जावन बायला डॅन्सांनी पुरा जावन 4 वरांक हॉल बंद जातलें आनी तुमी घरा येतल्यात. केवल एक 4 घंट्यांचो संभ्रम तो सांजेर थंयसर मुग जाता. पूण तुमी ह्या वेळार हांगासर घेवचो तो सक्रामेंत ताका वेळ ना, ताका घंटे नात, तो बंद जायना. बागार तो मोरा पर्यंत तुमच्या जिवितांत तो बळतो तसो जावन आसा. आनी ह्या संभ्रमाक ह्या सक्रामेंताक इतले घंटे तितले घंटे म्हणून नात. त्या देखून हांगासर कितें आतां घडटा, कितें तुमच्या जिवितांत तुमकां अणभोग जाता तो हॉलांत जावच्या की भाऊ चड श्रेश्ठ जावन आसा, तो महत्वाचो जावन आसा आनी तो एक प्रमुख तो जावन आसा. त्या देखून थोड्या वेळांनी तुमी 2 प्रमुख विशयाचे तुमच्या जिवितांत हांगासर घडतले. पयल्यान पयलें तुमी एकामेका भास दिवंक येतात आनी दुसऱ्यान तुमी मुदयो आदल बदल तुमी करतात. उगडास दवरा, एकामेका तुमी भास दिवंक येतात. निर्धार न्हय, निर्धार जाल्यार बदलियेत, पूण ती भास ती केवल भास मात्र न्हय, तुमी आंगवण तुमी करतात. भास दिवची जाल्यार केवल ह्या एक निर्धार जाल्यार तो बदलियेत. म्हाका आज खंय पारंगी पेटे वचूंक आशिल्लें, हांवें निर्धार केल्लो वच जय म्हणून. पूण पोर सुमिटा येवन म्हणालें फादर म्हज्या काजाराक ये जय म्हणून. तशें हांवें तो निर्धार बदलिलो आनी काजार मुख्य आनी वळख आसा आनी गरजेचें म्हणून हांव तो निर्धार बदलून हांव हांगासर तुमच्या काजाराक हांगासर आयलो. पूण तुमी एकामेका दिवची ती भास ती खंडीत जावन बदलूंक जायना. दुसरें जावन तुमी आज एकामेका दितात ती भास कोणा मुखार तुमी दितात. खंयसर हंपान काडटा गी या नेहरू मैदानार गी न्हय. बगार तुमी हांगासर इगर्जेंत आल्तारी मुखार आनी हांगा जमुल्ल्या याजका मुखार आनी परजे मुखार देवपर्जे मुखार. देवपर्जा खंय आसा, खंय आकाशार ना, बगार हांगासर आसा. तुमी सगळ्यांक आपयलां आनी ही जावन आसात आज साक्षीदारां तुमच्या त्या लग्नाच्या बेसाक. त्या देखून पवित्र ती भास तुमी दिल्ली ती तुमी केदाळांय बदलूंक जायना, ती तुमी पाळूंक आसा. त्या देखून हो एक तुमी सक्रामेंत तुमी घडोवंक हांगासर आयल्यात. तिसऱ्या सुवातेर तुमी दिवची ती भास जावन आसा तुमी एकामेका मोगान आमी रावतले हांव एकामेका मोग करतले हांव आनी म्हणून मोगाचो उगाम आदी मागा आदाम आनी येवेच्या काळजांत देवान घाल्लो आनी थंय तावन तो प्रारंभ जाल्लो आनी ह्या संवसाराच्या आरंभाचेरच तो मोग आयिल्लो जावन आसा. कशें देवान आदामाक रचलें, खंय तावन आदामाक देवान रचलें, आदामाक रस्ता आसतना रचल्लें, पूण येवेक रस्ता आसतना आदामाच्या तकलेर तावन कुडको काडून हाडलो. एका वेळार काडलो जाल्यार आज स्त्रियो दादल्याच्या माथ्या वयर बसत्यो आसल्यो. आनीक
आदामाच्या पायाच्या पोंदात हांव ताणें कुडको काडूं ना एका वेळार काडलो जाल्यार आज दादले पुरा स्त्रियांक पायाच्या पोंदा दवरते आसले बागार देवान येवेक रस्तो आसतना आदामाच्या काळजा लागीं थंय सावन रचलें काळीज जावन आसा मोगाचें उगाम आनी थंयसर दादल्या आनी स्त्रियाक रस्तो आसतना तें मोगाचें काळीज एकामेका सोडदोड करचें काळीज एकामेका भोगणांचें काळीज देवान दोगांयकी रचलें आनी त्या प्रमाणे तें जिवीत जिवूंक देवान कशें पिडेंत तशें भलायकेंत सुखांत तशें दुखांत जिवोवच्या खातीर तें रचलें जावन आसा आनी विशाल तुका आज एक सवाल आसा आज सुमिता तुका कशें दिसता खंडी जावन बरें दिसता आनी तुवें म्हणटाय कित्याक धव्या त्या गावणाचेर बरें सोबीत तें तुका दिसता आनी एका आंजा बरी तुका दिसता तशेंच सुमिता आज विशाल कसो दिसता तुका खंडी जावनी बरो दिसता कांय राई मांडाचें गे खंयचें गे सूट ताणें घाला आनी त्या सुटार तो बरो करून तो सोंपता पूण विशाल आज आंजा बरी दिसचें सुमिटाचो मोग करूंक बारी सुलाभ कांय कश्ट नात पूण तुमी अशेंच जियेत आसतना पुरवां जर तर सुमिटा एंग्री आंजा बरी तुका दिसलें जाल्यार तूं मोग करूंक शकताय गे खंडी जावन तुवें मोग करूंक आसा जर तर तूं त्या एंग्री सुमिता बरी दिसलें जाल्यार तुवें मोग केलोय जाल्यार तो जावन आसा तुमचो तो बरो मोग आनी तो ससनाक बळसो तसलो मोग जावन आसा तशेंच सुमिता आज विशाल तुका हिरो बरी दिसता काळ्या सुटार आनी त्या धव्या फुलांचेर बरो सोबीत दिसता जर तर तुमी मुखार जियेत आसतना जर तर विशाल पुरवां हिरो आसलो आज पुरवां झिरो जाल्यार तूं ताचो मोग करूंक शकताय गे तूं खंडी जावन शकतलें आनी तो जर तर तुवें ताचो त्या टायमार तुवें मोग केलोय जाल्यार आनी एकामेका तुमी मोगान रावल्यार जाल्यार खंडी जावन तुमचो तो मोग तो बरो आनी तो ससनाक बळतो तसलो हांगासर ह्या संवसारांत जिवची मनशाक कसले कोणी परफेक्ट नात हर एकल्याकी अवगुण आसात विशालाक तुजे थंय अवगुण आसात सुमिता तुजे थंय अवगुण आसात पूण ते अवगुण बऱ्या विशाल मनोभावान पळोवन बऱ्या चिंतपांनी आनी बऱ्या आमच्या घडिता वरवीं आमी कितें पळयता तो एक बरो मोग जावन आसा त्या देखून दोगांय कडेन उणेपण आसतना आसा म्हणून आमी चिंती जाय आमी पातये जाय आनी त्या उणेपणान ती आमी तें भरती करून आमी जिवूंक आसा आनी त्याच प्रकार दुसऱ्या सुवातेर हांवें सांगलें तुमी थोड्या वेळान मुदी आदल बदल करूंक येतात ती मुदी तुमी कसली मुदी ती तुमी बायकंपाडी वचून प्लास्टिकाची मुदी हाडल्या गे या बंदरार वचून एक लोंकडाची मुदी हाडल्या गे त्या मुदयेचो आकार कसो आसा तो आकार चौका आसा गी या स्क्वेअर आसा गी या रावंड आसा गी कसो आसा पूण ती मुदी तुमी हाडिल्ली खंडी जावन लोंकडाची न्हय प्लास्टिकाची न्हय आनी बातेनान उडली न्हय बगार ती भांगाराची मुदी तुमी हाडल्या आनी भांगार जावन आसा तें मोलादीक वस्तू ती तें पाड जायना ताका कितेंच ताका लागना माती कांय ना उदकान दवरल्यार कांय जायना कसलेंच कांय जायना त्या देखून तें मोलादीक जावन आसा आनी तुमची ती मुदी तुमी हाडटा आसतना तुमी उडास करूंक आसा कित्याक असो ही रावंड मुदी म्हणटा आसतना ताका प्रारंभ ना आनी ताका अंत ना तसलो तुमचो मोग जावंक आसा आनी तो मोग अनकंडिशनल मोग तो मीत मेरनाटलो मोग तो शर्त विनय करचो आनी जिवचो मोग तो जावन आसा त्या देखून सुमिता तुवें घालची ती मुदी कोणें हाडिल्ली ती तुका हाडली ती विशालान हाडल्या वयनींगे आनी विशालाची मुदी सुमितान हाडल्या कित्याक म्हजी मुदी तुका हांव दिता म्हणटाय तूं विशाल तशेंच सुमिता तूं म्हणटाय म्हजी मुदी तुका विशाल हांव तुका दिता म्हणटाय कित्याक मुदी जावन आसा तो मोगाचो संकेत आनी तें म्हजें काळीज तुका दिता आनी तूं म्हणटाय तुजें काळीज ताका दिता म्हणून त्याच प्रकार मोगाळ विशाल आनी सुमिता तुमी तुमच्या लग्नाच्या दिसाक आयच्या दिसाक मस्तू पयलेंच तुमी
लग्नाची कार्डां तुम्ही केली, आमंत्रण पत्रिक तुम्ही केली, इन्विटेशनां तुम्ही केली आनी ती कर्ण सगळ्यांक तुम्ही वांटल्यात. म्हाका हे दिलां, सगळ्यांक ह्या जागांकी दिल्यात, हांगा आशिल्ल्या सुमेस्तांक दिल्यात आनी मागीर ती हॉलाक कोणाक येता तांकांय तुमी ती दिल्यात आनी तुमी दितना सांगलां आमच्या लग्नाक तुमी येया म्हणून. पूण आत्तां आमी आयकल्ल्या शुभ वार्तेंत काणा नगरी थंय एक लग्न आशिल्लें. थंय कोण आशिल्लें? जेजू आनी मोरी थंयसर आशिल्लीं. तांकां तांणी काजाराक तांचें आपयल्लें, तांकां आपोवणें दिल्लें. त्याच प्रकार तुमी ह्या कार्डा मरिफात न्हय बगार तुमच्या काळजांत तावन जेजूक आनी मोरयेक तुमी इन्विटेशन दिलां गे, तुमी तांकां आपयलां गे तुमच्या काजाराक. कित्याक जर तर हांगा काणा नगरांत मोरी आनी जेजूक लग्नाक आपयनातलीं जाल्यार थंयसर उदक आसलें वायन जातें नातलें. जेजून केल्लें हाज्या पळय, पूण जेजूक आनी मोरयेक ताणें आपोवणें दिल्ल्यान तीं थंयसर आयिल्लीं आनी थंयसर हजर आशिल्लीं. जर तांकां थंयसर आपोवणें नातलें जाल्यार तांच्या जिवितांत तें प्रवेश जाती नातलीं आनी तें आजापी थंयसर जातें नातलें. जेजूक आनी मोरयेक आपयल्ल्याक थंयसर तें आजाप जालें. तांकां जर तर आपोवं नातलें जाल्यार तें आजाप थंयसर घडचें नातलें. कित्याक मोरयेचें जेजूचें हजरपण थंयसर आसलें. त्या हजरपणा वरवीं थंयसर तें एक बरें आजाप तें घडोवंक जालें. आनी ह्या वेळार तुमी तुमच्या जिवितांत मुखल्या जिवितांत मोरयेक जेजूक ह्या काजारांत ती हजर खंडीत जावन आसात. तुमी दोगां काजार जायनात बगार तसो तो पवित्र केल्लो लग्न जिवीत पवित्र केल्लो जेजू तुमचे थंय आज परत तुमकां तो पवित्र हें लग्न करता आनी तुमच्या संगता तो सदांच आसता आनी सदांच तो तुमकां राखता. त्या देखून तुमच्या जिवितांत मागणें भोसड मोलादीक आनी तें प्रामुख्यान जावन आसा. तुमचें काजाराचें जिवीत एक बरें कुटुंब बांदून हाडूंक शकता जाल्यार या सकज जाल्यार तुमचे थंय तो भावार्थ तुमच्या आवय बापायनी पुर्वजांनी कितें तो भावार्थ तो दिला गी तो भावार्थ तुमचे थंय आसून त्या भावार्थान तुमचें जिवीत तुमी बांदून हाडूंक आसा. त्या दळां कुटुंबा जिवीत ससनाक बळटा. त्या देखून आमी हांगासर आपयलें सैरीं दैरीं आनी थोडीं उपरांत हॉलाक येतलीं आनी थोडीं अर्द्या कार्यक्रमाचेर येतलीं. चक्कडी तुमच्या खातीर तुमी मोगान आपयलां, तुमचे खातीर तीं मागतलीं. तुमचें लग्न जिवीत एक बरें जावं दी आनी तशेंच आमी आमच्या घरा वचून तुमचे खातीर मागतले. पूण तुमच्या जिवितांत तुमचे खातीर बऱ्यान रावूंक एक दाखल्या बरें तें कुटुंब बांदून हाडूंक आनी हेरांक एक बरें मार्गदर्शन तुमच्या जिविता मरिफात मेळच्या खातीर तुमचें जिवीत मागण्याचें जावं दी. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सरसपणान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर खर्चाक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेका मरा पर्यंत विश्वास रावोवंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता. विशाल आनी सुमिता कोणेच बोळ करिनासतना पूण आप खुशेन आनी सगळ्या मानान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे ताका ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरा आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उचारा. हांव विशाल तुका सुमिता म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन
तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव सुमिता तुका विशाल हुसो पातिमोन घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें बळायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सरस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाचे आनी विश्वासाचे खुणा म्हणून तुमी एकामेका दिवंक वेतात. तांचेर सरस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. सुमिता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. विशाल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाल भवन आनी भयणीनो, येदळूच आमचे समकर विशाल आनी सुमितान एकामेका भास दिल्या आनी ही भास ती जियोंक ह्या घडयेंत हांव ती फुडें सरतात. देवाची कृपा आमच्या मागण्याचो आदार तांकां गरज आसा. तर आतां सर आमची मागणी सर्गीच्या बापा थंय आमी उबारया. विशाल आनी सुमिता तांचे खातीर ह्या दोनी कुटुंबां खातीर विशेश तरान आतां आमी मागया. आमची जबाब मोगाळा बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या मोगाळा बापा पयस सभेच्या मुखेल्यांनी लग्न सोबे स्विकार करच्या जोड्यांक लग्न संस्काराची सारके शिकोवन दिवंक तांच्या आपोवण्याक आनी मिसावांत तांकां उर्बेवंत कर म्हूण मागता हांव. मोगाळा बापा आमचे मागणे आयक. आयच्या दिसा लग्नाच्या पयस सक्रामेंतांत एक जाल्ल्या विशालान आनी सुमितान दिवच्या बसवण्यांक सदांच विश्वासी रावून आदर्श कुटुंब बांदून हाडूंक जाय आसलेली कृपा तांकां लाभय म्हूण मागता हांव. मोगाळा बापा आमचे मागणे आयक. लग्नाच्या बेसान एकवटल्या सर काजारी जोडयांनी तांच्या जिवितांत येवच्या सर समस्यांक धैर्यान माते मारूंक तुजे प्रेरण लाभय म्हूण मागता हांव. मोगाळा बापा आमचे मागणे आयक. लग्न बांदांत एकवटेल्ल्या ह्या दोनी कुटुंबांत ससनीक जिवीत बरोबर वचून तुजे आदीन गेल्ल्या संध्याक ससनाच्या सुखांत वांटेले कर म्हूण प्रार्थिता. मोगाळा बापा आमचे मागणे आयक. विशाल आनी सुमिताच्या आवय बापय आनी भाव भयणीक मोतीची आनी कुडीची बरी भलायकी लाभय म्हूण मागता. मोगाळा बापा आमचे मागणे आयक. लग्नाचो बेस स्वीकार करूंक तयार करनाच्या सर्व युवक आनी युवती पासून मागता. तांणी लग्न बेसाचे पवित्रपण सारके जाणा जावन फावो ती तयाराय करूंक जाय आसली कृपा फावो कर म्हूण मागता. मोगाळा बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी सक्कड आमचे दोळे धांपिया. आमच्या कुटुंबा खातीर एक घडी भर आमी मागया आनी ताचे विशेष तरान आमचे मुखार आसच्या विशाल आनी सुमिता तांचे खातीर आमी मागया. तांचे मुखलें जिवीत नंदन जावं दी. देव आशिर्वादांनी भरून दी. मोरा पर्यंत तांकां दोगांयकी सांगाता दवरून दी म्हणून विशेष तरान तांचे खातीर मागया. आमच्या कुटुंबा खातीर मागया. कोणे आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे खातीर आमी मागया. आज आमच्या भारत देशांत गणराज्योत्सवाचो दीस. आमकां संविधान आनी संविधानाची हक्कां मेळिल्लो दीस. आमच्या भारत देशा खातीर आमी मागया. आमच्या मुखेल्यां खातीर आमी मागया. आमच्या देशांत आमचो भावार्थ जियोंक आनी परगट करूंक कसलीच अडखळ आमकां जायनासतना जियोंक जाय आसली कृपा सुमी आमकां लाभोवन दी. मुखेल्यांच्या मोती उजवाड दिवन दी म्हूण मागया. आमच्या कुटुंबांत हांव देवादीन जाल्ल्यांच्या आत्म्याकी शांती आमी मागया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा विशाल आनी सुमिता तांकां दोन बऱ्या कुटुंबांत जल्मोन वाडचें आनी आज ह्या लग्ना बसांत एकवटचें वर्तें देणें भाग तुवें दिलाय. ह्या खातीर आज आमी तुका अर्गां दिता दिन वाचता.
बापा ह्या दोगांयकी आज तुज्या पांयंतळा समर्पण करता तुज्या कुरपे देण्यानी तांकां निठय तांणी दिल्ली ती भास मोरा पर्यंत जियोंक तांकां कुरपा दी तांच्या बगलेक हर एका दिसा तूं राव तांच्या जिवितांत सोडून करतना उणें पडतना तुज्या पुता मारी पाहत मुरये मुखांत तूं भरती करून दी बापा आज आमी उबारलेली ही मागणी तूं मानून घे आमकां ह्या दोन कुटुंबांक कितें गरज आसा सदांच तूं दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी उबे रावया म्हज्या मोगाल भावन आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदा देवा बापा मानतात असलें जावं दी म्हणून मागान तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयस विश्वा देवा सर्वेस्पोर म्हणून घेव भो मोगाळ बापा तुवेंस लग्ना बेसाक थारायलेली आज्ञा मानून घेव आमच्या भावा विशाल आनी सुमिता पासत जेजूच्या मीतमेन नासलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पीत हांव आपल्या लग्ना बेसान तुज्या खुशे मोगान पाळो दिवं ह्या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं गठाय दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी सवेस्पो तुमचे सवे आसो आमची खालसा उभारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पती पत्नीक एका खालसाची करून लग्नाच्या तुटानातलेल्या गांठीक तूं एकवटायताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एक वर्सपळ करून तुज्या आपणयलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय केदे सनवायची मांडवल तुजी कितली विचीर करपा तुज्या मोगाची सैबान सलमायली भुरगीं बोरवशाची सुंदर फुलां आमच्या पृथ्वेची नव्या सलमान पवीत जावन ती जाता तुज्या वाडत्या कुटुंबाची
जेजूच्या पोतीनेन माळलेली पृथ्वेर जेजूचो परमळ सिमटायतेली दमदमे शिवती जायो आबोली देखून आता सगळ्या दुता भक्तां सांगती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धरून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगन आपलेच कुशीन कश्ट मरां सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायान ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी खराराची येरगन पदकाचें बक्षणें मेळच्या तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करान. Bawarta sugun pergatoya मना स्वानीपणा जवानपणा स्वामी भक्ती बनी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवंतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराच्या प्रितमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पिटर पाऊल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनः जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव क्वारमरे देवाचे माये संगती भगवंत जुजेतीचो पोती भगवंत धर्मदुतांनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय
पवित्र आत्मेच्या एकपणा सर्वोद्वेधार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना लग्न जिवितांत देवाची खुशी करूंक आसा एकामेकाच्या बरेपणा खातीर वावर करूंक आसा विशाल आनी सुमिता त्या खातीर देवाची कृपा मागतना आमी देवाच्या खुशये खालतीमान आमच्या कुटुंबांनी जीव कृपा मागून सांगत आमी मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजे कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां थाणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार मोगाच्यानो लग्नाच्या दिसा पवित्र सभा विशेष तरान व्हंकले आनी न्हवऱ्या खातीर मागता आतां व्हंकल आनी न्हवरो दिबी घालून ती एकामेका खातीर मागतना आमी विशेष तरान उबे रावन ह्या जोड्या खातीर आतां आमी मागया देवा कांयच नातल्यांतले तुवें तुज्या पदवेन सगळे रचलाय सगळ्या सृश्टीचो आराम मांडून हाडटस मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी स्त्रियेक केली सांगातेन दादल्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली अशीं तीं दोगांय भगार एकच कूड जातात आनी जे तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानच मोडूंक नजो म्हूण तूं शिकयताय सर्वेस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्त आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गटाची पवित्रताय दादल्या आनी स्त्रियेच्या एकवटाक लावन वो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय देवा तुज्या धर्मान दादलो आनी स्त्री एकवटतात आनी अशा आरंभातावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाच्या क्यास्तीन वा बुट्टेच्या प्रमाणान तुवें काडून उडोवंक नाय तर आतां ह्या तुज्या चाकरणीचेर सुनीताचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल लग्नांत आपल्या पती विशाल कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकतात मोगाचें आनी शांतीचें जावन तांचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकणटा त्या स्त्रियांची देख घेवन ती सदांच चलूं तिचो पती तिचेर विश्वास दवरूं तिका तो आपली समाज सारकी सांगातीन आनी आपल्या बराबर सस्नाच्या जिविताची दायजीण म्हूण वळखून घेवं तिका तो फावो मानान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं आनी आतां बापा तुजे लागीं मागता हांव ही तुजीं भुरगीं बोवाटान तीर रावूं तुज्या आज्ञांक सदांच पाळो दिवन आनी एकामेकाच्या संगात्यांत विश्वासी रावूं शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी दिवं जावं ती भुरग्या बळान भरलेली सुफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांक पळोवंक पावो आनी शेकी आशिल्लें उतर प्रायक पावल्या उपरांत भगेवंतांच्या संगाता ससनाचें जिवीत आनी सर्गींचें सूख भोगूंक तांकां फोव कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सुम्या जेजो क्रिस्ता तुझ्या दमदो थांबळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेत आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससना सुम्येची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं माय मोगाचो संकेत जावन सुमेची शांती एकामेकांक वांचून घेवया देवाची शेळी संसाराची पाप करतेली आमची काकूर देवाची शेळी संसाराची पाप करतेली आमची काकूर देवाची
पळयात वो जेसू ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती काना शहराच्या त्या माटवान उणें पडलें भरती दिल्लो वस्तू जेजू आमच्याय जिवितान आमच्याय कुटुंबांनी आसा सोडून करतना भरती दिवचो वस्तू जेजू आमची बोळ आनी सकत आज ह्या सुमयाच्या जेवणाक आपयलां आमी सुभागी सुमया तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया सर्गींच्या बापा जानवान आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय विशाल आनी सुमिता आमच्या भावा भयणीच्या लग्ना संस्कारा पासून तुका दिन वाचून हे मागणी तुका विश्वासान करता हे बलिदान जावन तांच्या अभ्यासाचें बोळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकवटायल्याय आनी एका उंड्यान आनी एका पिवानान ददोशी केल्याय तांकां एका मोनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूचें नांव सर्वस्व तुमचे सवे आसूं विशाल आनी सुमिता तुमचे तकले बागन विशेष आशीर्वाद तुमी घेवचे आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळू आनी अशी जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं तुमची भुरगीं बाळां जावन तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळोवन तुमकां बुसवून आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेवं देवाच्या मोगा संवसारांत तुमी साक्षी दिव दुर्बळ्यांक आनी खंती दुखी सांबाळलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचे सरकार तुमकां इनाम मेळ्ळो आनी सर्पद वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपला आशीर्वाद तुमचेर वतूं वचून यार क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटां आयच्या ह्या उकले न्हवऱ्याक पापसे बसो विशेष आशीर्वाद हांगासर पटयला आनी वो आशीर्वाद हांव वचून सांगता तांकां हांव दितां
the Holy Father Francis cordially imparts the requested apostolic blessing to Sumita and Vishal Desa on the occasion of the sacrament of matrimony, that they are now consecrated at the altar, will be blessed each day with divine graces. Holy Spirit Church, Bajal, January 26, 2024. Ex Adibus Vaticanus Die 2/1/2024. विशाल आणि सुमिता तुमका या लग्नाच्या बेसांते कोडल्या सगळ्यांच्या तर्फेन अभिनंदन पाठयता. मुखार मोकले सदोसाचे लग्ना जिवीत तुमका आमी मागता. देव तुमचेर आशीर्वाद घालो. देव उबे रावया. मगीन तुझे कृपे निवारम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे आमेन. Every now and then for eternity, God bless the day when He gave me you. Every now and then for a lifetime, I'll bless this day and cherish your faith in me. I'm gonna pray with you, walk with you, stay with you until the end. I'm gonna laugh with you, cry with you, breathe with you all my days. The road may be rough, vague and dark, bleak and tough. I promise to cherish you with all my heart. In all my dreams, my earnest hope, I wish you well every minute, every day. In all my dreams, my dearest